स्वर्गीय ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो, फेब्रुवारीची 4 तारीख बुधवार 2020 आणि दिसपट्ट्या मिसाचे वचपाने कीर्तन. आज आम्ही भारतांत सान जॉन दे ब्रिटो रक्तसाक्ष्यांचे स्मरण करता. पहिले वसाप सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले अध्याय 20 आणि 4 ओळ 2 तावन. दावीद रायान जवाबाक आणि ताचे सवे असलेल्या सेनापतींक सांगले, दान तावन बेहेरशेबा पर्यंत इस्रायलाच्या सर्व कुळयामध्ये भोंवा आणि तांची संख्या म्हाका कळीत जावचे खातीर तांची गणना करा. जनगणना पूर्वी मेळिल्ली लोकांची संख्या जवाबान रायाक कळीत केली. इस्रायेलान तालवार धरूंक योग्य असले जुजारी 800,000, जुदान 85,000. आपणे जनगणन केली देखून दाविदाचे अंतस्करण ताका कांतोंक लागले आणि ताणे सर्वेस्पराक म्हणले, हांवें ही करून ही पोट पाताक केले, पूण आतां सर्वेस्परा तुज्या सेवकाचो अपराध बक्षी, कित्याक म्हज्या पिशेपणान हांवें हें केलें. दावीद सकाळी उठलो तेन्ना गाद प्रवाद्याक दाविदाच्या दर्शीक सर्वेस्पराचो हो संदेश आयलो. ओसाने दाविदाक सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, 3 वस्तू हांवें तुजे मुखार दवरता, तांतली एक पिंसून काड आनी तिचे वरवीं हांव तुका शिक्षा लायतलो. गाद दाविदाशी गेलो आनी ताणें ताका म्हणलें, तुका कितें जाय? 3 वर्सां तुज्या देशान दुखळ वा 3 म्हयने तुजी फाट धरून येतल्या तुज्या दुस्मना मुखार तुवें पळन वेचें, वा 3 दीस तुज्या देशान मारीची पिडा? आतां चिंतून पळय, म्हाका धाडलेल्याक हांवें कसली जाप दिवंक जाय म्हूण सांग. दाविदान गादाक जाप दिली, हांव व्हड अडचणेन सांपडलां. आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडुया, कित्याक व्हड ताची दया, पूण मनशाच्या हातान हांव पडना जावं. अशें दाविदान मारीची पिडा विंचली. गंवाच्या लुवणेचो काळ तो सकाळी जावन निर्धारीत वेळा पर्यंत सर्वेस्परान इस्रायेलाचेर मारीची पिडा धाडली. मारीची पिडा लोकांची देसपट करूंक लागली आनी दान तावन बेर्शेबा पर्यंत 70,000 लोक मेलो. जेरुसलेमाचो नाश करूंक देवदूतान आपलो हात उबारलो तेन्ना सर्वेस्पर हें विघ्न पळोवन सुरसुरलो आनी लोकांचो संहार करतल्या दुताक ताणें म्हणलें, आतां पुरो, तुजो हात फाटीं काड. तेन्ना सर्वेस्पराचो दूत जेबुसीत आरावनाच्या मळपकल्या लागीं उबो रावलो. लोकांचो संहार करतल्या देवदूताक पळोवन दाविदान म्हणलें, पाताक केल्लें हांवें, गुन्यांव केल्लो हांवें, पूण ह्या शेळयांनी कितें केलां? तुजो हात म्हजेर आनी म्हज्या घराण्याचेर पडुया. देवाचे उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. बोगोस सर्वेस्परा, बोगोस म्हजें पाताक. गुन्यांवाचें बोगसणें जर मेळ्ळें, पातकाचे कत जर धुवन काडले, मनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार जाका गुन्यांव ना, ताच्या अंतस्करणान कापड ना, तो कितलो बागी. श्लोक. बोगोस सर्वेस्परा, बोगोस म्हजें पाताक. पूण आतां म्हजो गुन्यांव हांवें वळखून घेतलो, म्हजें पाताक हांवें लिपोवन धरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पाताक बक्षिलें. श्लोक. बोगोस सर्वेस्परा, बोगोस म्हजें पाताक. देखून भक्तिवन मनीस आकांताच्या वेळा तुका प्रार्थना करूं, तळ बुडतगोस येवं आनी उदक बुंसडोवं, पूण ताका तें लागचें ना. श्लोक. बोगोस सर्वेस्परा, बोगोस म्हजें पाताक. थंयच म्हजे आश्रय कोटे आकांताच्या वेळा तूं म्हाका सांबाळून धरताय, म्हजे भोंवती जैताच्यो बोबो म्हाका आयकोंक दिताय. श्लोक. बोगोस सर्वेस्परा, बोगोस म्हजें पाताक. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सोमी. हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हालेलुया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 6 ओळ 1 तावन 6. जेजू थंयसो भायर सरून आपल्या शिष्यां सांगता आपल्या स्वंत गांवाक फाटीं आयलो. साबाताचो दीस येतच तो सिनागोगान शिकोवंक लागलो. ताची शिकोवन आयकल्ले साबार जाण अजाप जावन म्हणाले, हें सगळें ताका खंयचे आयले? हाका दिल्या ती जनावरां कसली जावये आनी ताच्या हातांनी असले आश्चर्य घडटात तें कशें? ओ मरियेचो पूत, एक सुतारी न्हय? जाकोबाचो, जुजेचो, जुदाचो आनी सिमाओचो भाव न्हय? आनी हाच्यो भयण्यो हांगाच आमच्या शेजारा आसात न्हय? अशें तांचे विशयान कितें म्हणचे ते चिंतून ते घुस्पडले. तवळ जेजू तांचे लागीं म्हणालो, प्रवाद्या खंय जाल्यार सन्मान चुकना, पूण आपल्या स्वंत गांवांत, स्वंत घरांत आनी आपल्या सैऱ्या दैऱ्यामध्ये तो बिलकूल मेळना. थोड्या पिडेच तांचेर हात दवरून तांकां बरी केल्ली सोडल्यार हेर कसलेंच आश्चर्य ते करूंक ताच्यान जालें ना.
तांचो बेविश्वास पळोवन तो अजापसलो. उपरांत भोंवतणीच्या हाडल्यांनी वचोन तो शिकोवंक लागलो. देवाचे उतार हे वाखाणी तुका क्रिस्त.